India's state elections deliver a split high voltage exit poll verdict. Bengal hangs in a balance. Tamil Nadu leans DMK. Kerala hints at a UDF return, while Assam and Puducherry back the NDA. But these are projections, not results. Here's a sharp state by state exit polls from multiple reports. West Bengal is staring at a cliffhanger, with exit polls showing a razor tight contest between the TMC and BJP. Some projections hint at a hung assembly, while others give either side a marginal edge. Intense campaigning, allegations of violence, and high voter turnout have made this one of the most unpredictable battles. Bengal could see either continuity under Mamata Banerjee or a dramatic shift of power. Tamil Nadu exit polls largely favor the DMK alliance, putting Chief Minister MK Stalin on course of another term. However, one exit poll shows that actor Vijay's party TVK has emerged as a key disruptor, cutting into vote shares and tightening margins in several seats. While a clear sweep looks unlikely, the DMK remains ahead in most projections, signaling stability but with a changing political undercurrent. Kerala's exit polls suggest a comeback for the Congress-led UDF, potentially ending the left's consecutive run in power. Voter sentiment appears to have shifted amid concerns over governance, unemployment, and local issues. Known for its alternating political pattern, Kerala may once again be preparing for a change, though the state has often defied predictions in the past. Assam looks set to stay with the NDA as exit polls project a comfortable majority for the BJP-led alliance. Strong governance messaging, welfare schemes, and leadership appeal seem to have worked in its favor. The opposition is expected to trail significantly, making Assam one of the clearer outcomes in this election cycle, if the projections hold. In Puducherry, exit polls point towards the NDA retaining power despite a fragmented contest. Vote splits among opposition parties appear to have benefited the ruling alliance. While some constituencies may see tight races, the overall trend suggests continuity, reinforcing the NDA's foothold in the small but politically significant region. From a nail-biting Bengal to decisive trends in Assam, exit polls sketch a divided political map. But as history shows, projections can surprise. The final verdict now rests with counting day on May 4th, when India will know which way the mandate truly swings. Lindsay Menezes and Arun Naik for Goa 365. नगरपालिका वेंचणूक 7 म्हयन्यां फुडें धुकल्लेली आसा. ही सामकी वेळारच जावपाक जाय म्हण मागणी नेट धरता. म्हापसा समाज वावुरप्यांनी नगरपालिका वेंचणुके उच्च न्यायालयात याचिका दाखल केली. कोर्ट न्याय दितलो अशी आस्त तांणी बाळगिला. आयकात तांचे उतफर्के. आयज आमी ऑनरेबल कोर्ट जो हायकोर्ट आसा पळय तांकां आमी पिटिशन फायल केल्लेली आसा रिगार्डींग जे आमचे गोंयान जी नगरपालिका इलेक्शन आहा पळय तेज्या खातीर आमी पिटिशन फायल केल्लेली आसा. कित्याक लागून की नगरपालिका इलेक्शन हे 7 म्हयने फुडें ढुकल्लेले आसा म्हणून आमच्या कानार येयल्लेले. तेज्या खातीर आमी ऑनरेबल कोर्टाक आमी पिटिशन फायल केल्या रिगार्डींग जे इलेक्शन टर्म सोंपल्या उपरांत टायम टू टायम जावंक जाय आसलेले आख्खे गोंयभर ते टायम टू टायम जायना अशें आमकां आयकूंक येयलें. म्हणून आमी आयज पिटिशन फायल केल्लेलें आसा. कित्याक लागून की नगरपालिकेचो टर्म सोंपतकूच इलेक्शन रोखडेंच लागूंक जाय. ते इलेक्शन रोखडें लागना ते आमचे इलेक्शन कमिशन आहा पळय तेंच्यांनी कोर्टाक सांगलें की हे आमचे इलेक्शन फुडें व्हरपाचें म्हणून त्या प्रमाणे तेंच्यांनी इलेक्शन आयज नगरपालिकेचे आहा पळय ते तेंच्यांनी कोर्टान घालून आमचे इलेक्शन कमिशनान फुडें व्हेल्लेले आसा. हांव कोर्टा कडेन मागणी करता आनी ज्या प्रमाणे आमी हे घातलेले आहा पिटिशन घातलेले आहा त्या प्रमाणे कोर्ट आमकां न्याय दितलो आनी नगरपालिकेचे आख्खे गोंयभर इलेक्शन आहा पळय हे बेगींतले बेगीन टर्म सोंपतकूच जाता पळय त्या प्रमाणे जातलें म्हणून हांव कोर्टा कडेन मागणी करता. आयज गोंयचो मुख्यमंत्री आणि स्टेट इलेक्शन कमिशन ऑफ गोवा हे दोगांच्या संगनमतान इलेक्शन जे म्युनिसिपल कावन्सिलाचे अख्खे गोंयचे 11 म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन घेवपाचें आसा. तो आमचो म्हापशेचो टर्म बेगींतल्या बेगीन सोंपपाचो आसा आनी इतर म्युनिसिपल कावन्सिलांचो तेंचो थोड्यांचो सोंपलेलो आहा म्हणून कांय जाणांचेर एडमिनिस्ट्रेटीव हॉलिडेज लायलेले आसा.
पूण हांव गोंयचे सरकार, भारतीय जनता पार्टीचे सरकार गोंयच्या लोकांक कशें पिशे करतात ते पळयात. एक्चुअली ग्राउंड रियलिटी अशी आसा की ज्यो म्युन्सिपाल्टी ज्या एरियेन जी इलेक्शन घेवपाची आसा ते वॉर्ड मेंबर जे आसा न्हू, एक आमदार तयार करता आसतना ते प्रत्येक इलेक्शनाक ते कितें करतात, कावन्सिलर जे आता BJPचे मनशान एकट्याक कोणाक तिकेट दिली, आता फॉर एक्झाम्पल म्हापशेच्या आमदाराक जर तिकेट दिली किंवा आनी XYZ मनशाक तिकेट दिली, कावन्सिलाचे ते कावन्सिलर जे आसा न्हू ते सपोर्ट करतात आणि इलेक्शनाक आमदाराक निवडून हाडटा. आता जाला कितें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराची खरी रियलिटी म्हणजे कितें जाला की भारतीय जनता पार्टीचं सरकार हो भियेला. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक खबर आसा म्युन्सिपाल्टीचे इलेक्शन जर घेतले हे झिरो जातले म्हणून, आणि तेतूनसून आमकां कळोन चुकलें की BJPचे सरकार आयज बेगीन म्युन्सिपाल्टीचे इलेक्शन न घेता असेंब्लीचे इलेक्शन 7-8 म्हयन्यांनी घेवपाक करता. कारण कितें की तांकां निवडून येवचें ना म्हणून खबर आसा म्युन्सिपल कावन्सील, ताका लागून हेंच्यांनी प्रेशर घालून आनी कोणाक सेटिंग करून इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया इज ऑलरेडी तो पेड जाल्लो आसा. तेजेर कितले तरी एलिगेशनां घातले, ते इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हे EVM मशिनाचेर फाटल्या दिसांनी तेजेर स्कॅम घातलेले की तो आयज हे ओपनली तांकां सपोर्ट करता म्हणून. पूण आतां तो वोट चोर म्हणून सगळ्यांक खबर आसा. पूण ताका लागून भारतीय जनता पार्टीचे सरकार असेंब्ली इलेक्शनाक वोट चोर इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाचे ताका मनशाचो तेजो सपोर्ट घेतले. आनी आतां हे इलेक्शन जे आसा स्टेट कमिशन आमचे गोंयचे आसा न्ही, स्टेट कमिशन ऑफ गोवा त्यांचो पुढाकार घेवन तांकां इलेक्शन घेवपाचो. म्युन्सिपाल्टीचे इलेक्शन ह्या टायमार जावपाक जाय, त्या प्रमाणे तुमी तुमचो डिलिमिटेशन किंवा व्हडले पॉप्युलेशन वायज तुमचो इलेक्शन रोल जो आसा सारको करपाक जाय. आतां म्हत्वाचो भाग म्हणजे कितें जाला की डिलिमिटेशनचो प्रोसेस हे करूंक करता न्हू, ते BLO घट धरून हांगाली मतां 50% हांगाली मतां तेतून घाल, तेतूंतली काडून हेतून घाल, जिखपाचो प्रोसेस डिलिमिटेशन म्हणजे जिखपाचो प्रोसेस. कोणाक BJPक खबर आसा की तसली मतां अमके पडना फुडें ते निवडून येतले. गोंयचो मुख्यमंत्री गोंयच्या लोकांक पिशे करता, भिवपाची गरज ना म्हणटा हो स्वताच भियालेलो आसा. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. कोयर वेवस्थापनाचेर सरकार वर्साक 500 कोटी परस चड रुपया खर्च करता. कोयर कंत्राटदाराच्या कामाचेर नदर दवरपा खातीर GPS ट्रॅकिंग सुरू जाला. ताका लागून ताणें कितलो कोयर एकठांय केला आनी तो ताचो कसो विलो लायता हाची माहिती मेळपाक लागल्या. पंच, सरपंच सारक्या लोकप्रतिनिधींनी फक्त गटार, पेवर ब्लॉक बांदप सारकिल्ली कामां करची न्हय, तांणी लोकांक उपयोगी ठरतली पंचायती स्वयंपूर्ण जातल्यो अशी कामां करची. पणजे पंचायती राज्य दिसा निमतान आयोजीत केल्ले कार्यावळीत मुखेलमंत्री उलयताले. आणि स्टेक एटल मॅनेजमेंट ही स्कीम लॉन्च करता आसतना तुमकांय वांटेकारी केल्यात. तुमकां वांटेकारी इतक्याच खातीर केल्यात कारण गांवागांवांत असलेली गोरवां, लोक एक्सिडंट जालो काय ती गाय, हांवें खुबशे फावटी पळयलां, म्हाजे गायचो पांय मोडलो, म्हाजे म्हशीचो पांय मोडलो, आतां म्हाका पयशे दी म्हणून त्या ट्रकवाल्या कडेन पयशे मागपाक येतात. बट तिका व्हरून कोण घरांत बांदपाची वेवस्था कोणूच करिनाशिल्ले. खुबशे आशिल्ले पयलीं. म्हणजे थंयसर येयल्या उपरांत एखादो एक्सिडंट केलो काय ताच्या कडल्यान पयशे काडून घेवपाक सगळें आसता, बट ताका रस्त्यार सोडपाक लावंक ना. आमी पळयता की कितल्याशाच लोकांचे जीव गेले, कितल्याशाच लोकांचे पांय मोडले, आनी हे कोणाच्या चुकेत? त्या मनजातीच्या चुकेत न्ही, तर त्या ओनराच्या चुकेत. हांव जरी सरळ म्हणटलो, खरें म्हणजे ते दीस आतां उरूंक ना की आमी रस्त्यार गोरवांक सोडून घातली. आसा ती गोरवां आतां सगळे रस्ते स्टेट हायवेज, डिस्ट्रिक्ट हायवेज, नॅशनल हायवे जाल्ले आसा, त्या तांकां आमी सोडून घालूंक शकना. आनी लोकांचो 2 व्हिलरान वचपी लोकांचो जीव घेवंक आमी शकना. ओके, ताका लागून ताका एक तर तेजेर आपल्या घरांत बांदून घालची, नाजाल्यार पंचायतींनी इनिशिएटिव्ह घेवच्यो. आमी वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या बाबतींत आमच्या कडेन एम्पॅनल्ड लिस्टेड कॉन्ट्रॅक्टर्स आसात. त्याच कॉन्ट्रॅक्टरां कडेन तुमी एग्रीमेंट करपाक जाय, तांकांच काम करपाक लावपाक जाय. कित्याक हांव परत सांगता, आमी जर एम्पॅनल्ड कॉन्ट्रॅक्टरां कडेन काम केलें ना जाल्यार तो आमकां ताका ट्रॅक करपाक जावचो ना. हाज्या फुडें आमच्या सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या ऑफिसांतल्यान प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टराक आमी ट्रॅक करतले. इन शॉर्ट, इट इज थ्रू द GPS सिस्टम म्हटल्यार जाता. तो कोयर तेणे आयज कितलो किलो कलेक्ट केलो, तो आयज खंय उडयता, तेणी पॅकींग खंय केलें हाज्या सयत, नॉट तुमचेच बट इन्क्लुडींग द IDC आनी इन्क्लुडींग द हॉटेलर्स. म्हणजे हाज्या फुडें कोणाकूच तो कोयर IDCंतलो आनी हॉटेलांतलो हाडून आमच्या गांवांत उडोवपाक मेळचो ना. म्हणून तो हॉटेलांतलो कोयर सुद्दां जो कलेक्ट करता तो हाडून एक्झॅक्टली म्हणजे आमच्या वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाचेर दिता काय ना, तुमच्या MRF शेडीत तो येता काय ना,
तो बेलिंग पॅकिंग जावन परत आसा तसो तो इंडस्ट्रीत वता काय ना हे ट्रॅक जे आसा पयलीं हाज्या फुडें वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन करपाचें आसा. म्हणून तुमचो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा हो एम्पॅनल कॉन्ट्रॅक्टर आसप गरजेचें आसा. प्रत्येकाची गार्बेज जेन्ना आमी कलेक्ट करता पयलीं ही गार्बेज नासताली. पयलीं लोक गार्बेज दिनाशिल्ले म्हणून आतां 50 रुपया सुद्दां टॅक्स जालो व्हडलो न्ही लोकांक 50 रुपया दिवपाक. लोकांनी रूम जे भाड्याक दिल्ले आसा 8-8, 10-10 रूम त्या रुमांकूय बी परत गार्बेज लायत नाजाल्यार जालां कितें ते गार्बेज व्हरतात ते गार्बेज सगळी पिशवेन बांदतात आनी वाटेक वयता अशे पिशवी उडयता. म्हणजे आमच्या गांवांत सगळ्यो पिशव्यो उडोवपाची पद्दत हे भाड्याक रावल्ल्या लोकांनी चड केल्या गांवांतल्या लोकांनी करूंक ना. म्हणून तेंकाय सांगात तुमी जेंकां भाड्याक दवरल्या पळय न्ही तांच्याय कडल्यान तेंच्या म्हयन्याक 50 रुपया हे पंचायती घेवन आमी तेंचोय कचरो व्हरता हे सांगपाची गरज आसा. आनी तो जेन्ना आमी व्हरना जाल्यार हे केन्ना पॉसिबल जावचें ना. म्हणून तुमी मिनिमम जरी आसलो जाल्यार गार्बेज टॅक्स आनी हाऊस टॅक्स वो एटलिस्ट म्हणजे हाऊस टॅक्स एन्युअली कलेक्ट केलो गार्बेज टॅक्स मंथली कलेक्ट केलो वांगडा एका वर्साचो कलेक्ट केलो सुद्दां जाल्यार काय हरकत ना. आमी बरेचशे फावटी ते जेन्ना रेजिडन्स सर्टिफिकेट व्हरोंक येतले इन्कम सर्टिफिकेट व्हरोंक येतले तेन्नाच सगळे भर म्हणटा आनी मागीर एका वर्साचो वांगडा भरता आनी तेज्या उपरांत दिता. तेज्या विशीं आमी करप हे गरजेचें आसा. गटारां उदक ते जमनीन जिरोनी थंयसरी कॉन्क्रीट घालूं नाकात. प्रत्येक कडेन पेवर ब्लॉक घालून ब्युटिफाय करता हेजें ताका नांव दिवं नाकात. आमकां जाला कितें आमी बरेचशे फावटी गणेश विसर्जन म्हणटा करुया. गणेश विसर्जनाच्या स्थळाचेर आमी वर्सांतल्यान एकदांच वयता आनी थंय व्हडले आमी मोठ्यो शेडी बांदता थंय प्युअर ब्लॉक घालता निव्वळ करता आनी वयता कितल्याक अर्द्या वरा खातीर वयता. गणपतीक फक्त बुडोवपा खातीरच वयता. ताच्या पेक्षा बेस्ट वे शाळेचो टॉयलेट बांदात शाळेच्या भुरग्यां खातीर बांदात किंवा बायलांक एखादो 50 लाख रुपयाचो हॉल बांदून बायलांक दियात. तांकां थंयसरलो आपलो सेंटर चलोवनी. RDAचो सेल्फ हेल्प ग्रुप आहा पळय न्ही तांकां थंयसर आपलो कुणबी शॉल तयार करूनी. इनोवेटीव प्रोजेक्ट हे आमच्या तकलेंतल्यान येवपाक जाय. कितलो चड फायदो हो आमकां जातलो आनी कसो जातलो हो आमी पळोवपाक जाय. म्हणजे हांव करिना म्हणना थोड्यो पंचायती करतात बट बऱ्योचश्यो पंचायती करिना हे म्हाका सांगता आसतना वायट दिसता. गार्बेज उडयताले ते विलेजींनी हायवेचेर दिस शूड बी समथींग ऑफ द पास्ट. हे आनी जावपा जायना. हे तुमी करतले म्हूण हांव ती खूब अपेक्षा दवरता. आनी हे भाशेन आमी तरी फंक्शनींग केलें आनी तुमी सगळ्यांनी आमकां हातभार लायलो जाल्यार गोंय खरें फुलतलें. गोंय जे बरे रितीन आमी दवरपा सोदतात आनी जे आमी म्हणटा आमचे सोपुल्ले म्हणजे इतले सुंदर गोंय ते बरे भाशेन आमी सगळे दवरपाक हातभार घालतले जाल्यार तुमचें योगदान तितलेंच बरें जावं दी. आनी हांव तरी जाणा तुमी डेफिनेटली तें काम तुमचें बरे भाशेन करतले म्हूण म्हाका तरी अपेक्षा आसा. आनी तेका लागून तुमचे मदले थोडे सरपंच तुमचे मदले थोडे पंच इनिशिएटीव घेवन आजकाल फक्त सरकाराचेरूच डिपेंड ना केन्ना CSR फंड्सूय आता एका तेका एप्रोच करून कशेंय करून आपले वार्डान कामां करून दाखयता. हे कित्याक जाता बिकॉज यू हॅव द कमिटमेंट. गोवा 365 खातीर जाहीर हसन, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. The government always has found ways and means of launching policy sitting in the industry and the academia. आम्ही स्टार्टअप पॉलिसी जेन्ना लॉन्च केली पयली मागीर IT पॉलिसी लॉन्च केली. इन माय लास्ट टेन्युअर एज IT मिनिस्टर when Manor Bhai was the chief minister then, it was after doing a lot of rounds of sitting with the industry and academia and churning out one of the best policies in the country. And ताज्या खातीर the success story spells for the startup industry, the people who are in the IT fraternity to take best of the incentives and make Goa as a place for the building of an IT ecosystem. As things has traversed ahead, we have got a lot of support from our Chief Minister Dr. Pramod Sahu. And जशी technology पुढे वतात, we realize that we need to be in tune with what we need to talk and we need to deliver. AI has been the something which has artificial intelligence has come in a big way. It is absolutely disrupting a lot of things. It is impacting a lot of part as far as governance is concerned, as far as citizen life is concerned. And prospectively, we need to see how we can create a framework which can give a better cycle in terms of G2C, that is government to citizen services. How we can give a better building up of the fraternity as far as education is concerned, and overall ecosystem, how we could do it. So last year in 2025, the last quarter, we launched the part of AI Mission 2027. The whole thought was how we can create Goa AI Mission 2027 with the whole thought
कि we need to have a policy in place. We need to have the ecosystem being driven, and a certain area, the niche areas where we can touch upon, whether it's media tech, fintech, agri-tech, tourism tech, health tech. So we can see where we can, and these core disciplines given, see how best we can make a better impact in these areas, which can give ease of living for the normal citizen, and in terms of services, in terms of the life they have as far as Goa is concerned. And last few months, when the things were transiting, assembling resolution बाबा रेजिनाल्ड लॉरेन्सान मूव केल्ले, आणि तेन्ना आमी सविस्तर AI मिशनाचेर आमी कितें करता, कशें जाय, कितें करपाक जाय, is what we discussed. We spoke about one thing is that technology must serve people, not replace them. And as industry 4.0 AI asa, then we need to ensure that the भुरग्यांक आमी जे आमचे youth asat, that we ensure that we are able to give that particular human touch, keep that human touch with the advancing technologies. मुख्यमंत्र्याकडे उलोवन we thought of getting this policy drafted. And main important is, as far as the IT graduates are concerned, or all technical graduates are concerned, the whole thought process is that by 2028 they should be all AI certified. And AI certified youth force करतले, तशेंच आमी भुरग्यांक AI एक्सपोज करतले, maybe from class 6 onwards. आमी समज women youth targeting at least 20% तांकां पार्टिसिपेट करपाक लायतले, आणि एक अदमास 50,000 स्किल प्रोफेशनल बाय 2030 तयार करतले, जाल्यार म्हाका दिसता we have these initiatives to be coming into a policy. आता सध्या what problems we are facing? भुरगे आमी जेन्ना म्हणटात रिस्ट्रिक्शन ऑफ युसेज ऑफ सोशल मिडिया टूल्स, आमी म्हणटात जे डेट्रिमेंटल आसतले, जे आमकां डिविडंड भुरग्यांक कांयच दिवचे ना, फुडें कांयच तांकां विचारधारा मेळची ना, आनी मे बी सोशल मिडिया टूल्स विथ लायक इंस्टाग्राम, फेसबुक, जे अंडर 16 गरजूच ना, ते थोडे गजाल्यो आमकां जशे इनपुट्स आयल्या, तुका फक्त एग्जाम्पल्स दिले हांवें, ते आमकां रिस्ट्रिक्ट करचे पडटा. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि भक्तीपय बाळगी. पूर्वाचार्य देवस्थानात सगळ्या गावकारांनी शतकलश सेवा आणि लघुरुद्र होम करून वर्धापन दीस मनयलो. तशेंच धार्मिक कार्यावळी आणि महाप्रसादाचो लाव भाविकांनी घेतलो. पळयात काय भक्तिमय खीण. या पूर्वचरी देवस्थानातलो वर्षाक त्रयोदशी वर्षपद्धतीप्रमाणे आम्ही वर्धापन दिन प्रतिष्ठापन दिन तें करता. पूण एक नवो आमचे आमी एक शतकलश स्थापना अभिषेक केलो आनी त्या उपरांत मागीर सगळ्यो बाकीच्यो विधी जाल्यो आनी 12 साडे12 महाआरती जाली. एका उपरांत महाप्रसाद जालो आनी मागीर सांजे 10 ते 10 भजन आसा. 8:30 ते 10 त्या प्रमाणे भजन आसा. भजनाचो कार्यक्रम जाता. कितले वर्सां देवळां आहे तुमच्या? तशी वस्त खूप पयलींचेच
500 क्रॉस जातले तेजे कडे 500 क्रॉस जातले इतिहास काय मेळपाच आमकां काय टिकना वार्षिक करता तुम्ही आतां चालू वार्षिक करता वर्धापन म्हणून करता देवळाचो हें नवो हें 2018 जालो न्ही 18 ते हें जालें 18 आमी शिखर कलश स्थापना केली देव बांदून इनॉर्गेशन देवळाचें नवें बांदून तेजे पयलीं करताले पूण नवें हें केल्ल्यान शेतकऱ्याचे अभिषेक धरून ते कार्यक्रम कमी आसता दर वर्सा आमच्या वर्धापन दिनाक लघुरुद्र करतात त्याप्रमाणे महाप्रसाद करतात पुनू आमच्या काही भक्तजनाच्या वतीन काही आमच्या सगळ्यांच्या मनात आयले की देवाची काही कलाभिवृद्धी जावची आणि सगळ्यांच्या हातान कितें विशेष सेवा जावची ह्या दृश्टीन आमी एक विचार केलो आणि ह्या वर्सा विशेष म्हणजे एक शतकलशाभिषेकाची सेवा सगळी सर्व भक्तजन आणि जे कितें हांगा नित्य सेवा करतात तांच्या हातान सगळ्यांच्या हातान शतकलशाभिषेकाची सेवा केल्ली आसा तेन्ना आतां दनपरां महाआरती महाप्रसाद जाल्लो आसा रातचें भजन त्या प्रमाणे रातचे आरती जातल्यो त्या प्रमाणे ही जी कितें सेवा केल्ली आसा सर्व भक्तजनाक सगळ्यांक बरें आरोग्य प्राप्त जावचें प्रत्येक जाण हांगा येवन काही जाण प्रसाद पाकळी घेतात त्या प्रमाणे तांचीय कामां योग्य रितीन सिद्ध जावची आणि ज्या ज्या वेळार हे पूर्वाचार्याक किंवा नागेश महारुद्राक वेळा काळार अडचणी प्रसंगी उलो मारतात त्या वेळार पावून ती कामां तांची योग्य रितीन सिद्ध जावची आणि सगळ्यांचें कल्याण जावचें ह्या दृश्टीन आमी शतकलशाभिषेक आणि लघुरुद्रादी सेवा सगळी केल्ली आसा श्री पूर्वाचार्य देवस्थान मार्फत आज वार्षिक आमचो वैशाख शुद्ध त्रयोदशी च्या दिवसा पुनर्प्रतिष्ठापना दिवस आम्ही साजरो करता आणि त्याच्या बरोबरच आमचो पुरोहित प्रसाद जोशीच्या मार्फत हे सगळे हे शतकलश अभिषेक त्याचबरोबर लघुरुद्र आम्ही संपन्न करून घेतलो आणि ताच्या बरोबरच लोकां खातीर महानैवेद्य दवरलेलो आमी तांचे सगळ्यांनी आज आस्वाद घेता पळय आणि ताच्या बरोबरच भक्तांक सगळ्यांक हाजे प्रसाद जोशी कडल्यान सगळे जे कोण भायल्यांच्यान जे भक्त आयल्या तांच्या खातीर सगळ्यां खातीर आशिर्वाद मागून घेतला. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. सीआरसी चिंचणीन राया स्पोर्टिंग क्लबाक टाय ब्रेकरात 5-3 अशा गोल फरकांनी हारयले. ही सर्त नावेली मैदानाचेर बरीच रंगली. ऑल गोवा 11 साइड इंटर विलेज माउंट कार्मेल ट्रॉफी फुटबॉल सर्त कार्मेल स्पोर्ट्स क्लब तळावलेन घडोवन हाडली. पळयात काय रंगतदार डावपेच. सीआरसी चिंचणी आणि राया स्पोर्टिंग सुरवातीक जावन सीआरसी बरें खेळ्ळे आसतले तांचेर दबाव धाडलेलो तेमी पूण कांय कारणांक लागून इजी गोल कन्सीड केलो तेमी पूण रोखडेच 2 फाटाफाट गोल केले आणि 2-1 गोलान ते फुडें रावले आनी लास्ट मिनीट एक कांय चूक जाली तांची डिफेंडरांची गोल घेतलो आनी 2-2 जाले. टाय ब्रेकरान आमचे सीआरसी प्लेयर मातशे हुशार जाले आनी तांणी 20 गोल करून ते जिखले. फुटबॉल वा गोंयचो फुटबॉल म्हण केले कितें आसा प्रमोट करता जाल्यार कितें करपाक जाय अशें दिसता. आतां चडशे दिसना प्लेयर सिरियसली घेताय अशें म्हण भुरगे सो म्हाका जाय आसलें भुरग्यांनी इनिशिएटीव घेवपाचे आपली बरी डिस्प्ले दाखोवपाक आनी प्रॅक्टीस भार घेवन तेमी तें खेळपाक जाय. सो पॅशन कशें घेवपाक जाय तेमी आतांचे भुरगे चडशे ते घेना पूण हांव आमच्या सीआरसी क्लबाक आनी दुसरे गोंयचे खेळगड्यांक एक बरें येस आवडयता ते अशें पॅशन धरून बरे खेळ खेळपाचे आनी गोंयचें नांव दवरचें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि अरुण नायक.